हांव गोवा फोवड्यांतल्यान भायर सरिल्लो आसा, पूण पक्षांत येवच्या पयलींच्यान म्हजें व्यक्तिगत काम चालू आसा. पक्षांत आसूं वा नासूं म्हाका फरक पडना, म्हजें काम आनी जोरान चालूच उरतलें म्हूण राजेश वेरेंकार उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर फोंडेच्यान विदिता प्रभू. प्रश्नावळ एक मुद्दो म्हाका कळटा की आमी आतां गोवा फॉरवर्डांतल्यान भायर सरिल्ले आसा, पुणून गोवा फॉरवर्ड जॉयन जावच्या पयलीं म्हाजें व्यक्तिगत काम व्यक्तीय स्तराचें काम चालूच आशिल्लें. कित्याक फाटली निवडणूक हांवें इंडिपेंडंट म्हणून फोंडा मतदारसंघांतल्यान लढयल्ली. म्हाका लोकांनी जरी हांव निवडणूक हरलो तरी लोकांनी म्हाका बरो पाठिंबो व्यक्त केलो. म्हाका जवळपास 4,500 प्लस मतदान प्राप्त जालें आनी तेंच्या ह्या फाटिंब्याचेर आज म्हाजें समाजकार्य चालू आसा. म्हाका पक्षान आसूं नाजाल्यार खंयच्या पक्षान नासूं हाजो फरक म्हाका पडना. म्हाजे राजेश वेरेंकार म्हणून काम हे चालूच उरतले आनी जोरान आमी काम करतले. लोकां पर्यंत जो आमचो संपर्क आसा तो आजून तुटूंक ना. लोकां कडेन आनी संपर्क सादपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी जी कितें राजकीय कारागिर्द आसतली नाजाल्यार जी राजकीय दिशा कितें फुडें घेवंक जाय ती आज हांव तुमच्या मुखार उलयना. येणारो काळ आसा तो थारायतलो, फोंडेची जनता थारायतली आमी खंयच्या दिशेन वचूंक जाय हे आमची फोंडेची जनतेच्या एक मतानुसार आमी फुडें वतल्या.